रवी नाईक यांना श्रद्धांजली दिवपाक आम्ही सगळी जाण हांगा एक जाल्लेली आसा। सगळी जाणां जाणा की तेंचो बहुजना खातीर तेंचो कितें रोल आसलेलो। आयज बहुजनाचो लिडर म्हणटा तो रवी नाईक हेच अशेंच आमी वळखतात। आमी पयलींसून जाणा की डावन टू अर्थ म्हणून सारको सगळ्यांक पावो सारको, जे बारीक मनशाची कितें अडचणी आसा ते तांकां सारके कळटाले, तांकां सांगची गरज नासताली। तशेंच आतां ते एग्रीकल्चर मिनिस्टर बीन आसले आनी खुबशे अशे स्किमी हाडले तिणेन जे आमच्या शेतकऱ्याक गरज आसा तसले, आनी खूब जाणांक ते शेतकऱ्यांक ते खूब यूज जाले आनी ते यूज करता हे स्किमी। सो सगळ्या जाणांच्या मनांक ते सदींच रावतले, सदींच जिते आसतले। आयज आमी तांकां श्रद्धांजली दिवपाक हांगा येयलेले आसा। देवा कडेन इतलेंच मागता की तांच्या आत्म्याक शांती मेळ्ळी। आयज आमचे मुरगांव भारतीय जनता पार्टीचे मंडळ तेंच्यांनी हो आयोजीत केलेलो आमचे आदले मुख्यमंत्री श्री रवी नाईक ताका श्रद्धांजली दिवपाक लागून आमी सगळे जाण एकत्र येयलेले आसा। आयज खूब दूख जाता कित्याक एक आमचो गोंया भितरलो एक ज्येश्ठ पॉलिटिशियन ताका आमी सगळे जाण म्हणटा कित्याक एक सारको म्हणजे आमच्या भितर एक ज्येष्ठ पॉलिटिशियन असल्या कारणान तो सगळ्यांक म्हणल्यार आयज स्पेशली म्हाजे भितरले पळोवपाक गेलो आयज म्हाजे आनी तेजे रिलेशन आमचे रवी बाबाचे सारके क्लोज असलेले, कित्याक आयज आमी भरपूर काम केलेले वांगडा आसा। हांवें म्हाजी पॉलिटिकल कॅरियर स्टार्ट करतना तेज्या अध्यक्षपद म्हणल्यार प्रेजिडेंट आसतना तो हांवें तेजे बरोबर काम केलेलो आसा आनी म्हाका क्लोजली हांव तेजे वांगडा सदांच बरोबर आसलेलो। आनी आयज तुमी पळयता जेन्ना तो CM चीफ मिनिस्टर आसलेलो तेन्ना तेजे परफॉर्मन्स आसलेले तो चीफ मिनिस्टर, तेजे उपरांत तो म्हाका दिसता खुबशे पोजिशन म्हणजे स्टार्टींग कावन्सिलर जालो, आमदार जालो, तेजे उपरांत तो मिनिस्टर जालो, तेजे उपरांत तो चीफ मिनिस्टर जालो, लिडर ऑफ ऑपोजिशन जालो, तो खासदार जालो। म्हणल्यार अशें खंयचेच पद ना जे ताणें भोगूं ना। सगळ्या पोस्टाचेर आख्ख्या पोजिशनाचेर ताणें काम केलेलें आसा आनी एक सारको क्लेवर आनी एक श्रूड पॉलिटिशियन तो स्वताच आसलेलो। आनी म्हाका दिसता तेज्या लिडरशिपाच्या अंडर आमी गोंया भितर खुबसो लोकांक फायदो जालो, स्पेशली आमचे बहुजन समाज। तशेंच कूळ कायदो जो येयलो तो कूळ कायदो येयलो तेजे भितर आमचे खुबशे लोकांक हेजो मॅक्सिमम फायदो जाल्लो आसा। आनी आमी पळयताले रवी नायकाच्या आतां सद्या एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसतना आमच्या गोंया भितर एग्रीकल्चर पॉलिसी नासली, तेज्या लिडरशिपाच्या अंडर आमच्या गोंया भितर ही फर्स्ट टायम एग्रीकल्चर पॉलिसी जी आसा ती आमची आतां डिसायड येयलेली आसलेली आनी त्या पॉलिसीच्या अंडर म्हाका दिसता भरपूर बरें बरें काम आमच्या गोंया भितर जातालें। सो हांव देवा कडेन इतलेंच मागता की तेज्या आत्म्याक शांती मेळो, तेजे फॅमिलीक ताकद मेळो, हे सगळे सोसून घेवपाक लागून। आनी तेच प्रमाणे आमच्या आख्खे मुरगांवचे मंडळाचे तर्फे आयज आमी ताका श्रद्धांजली दिवपाक लागून सगळे जाणांक एकत्र आयिल्ले।